हलो माझ्या गोंयकारांनो, सावथांनी माझ्या सगळे आमचे आरसीचे ग्रूप तांकां म्हाजो येवकार. कित्याक जाणाय मरे, हांव आरसीक मरे खूब आवडलो खरेंच गोंयांक लागून आं. आमकां मरे इतलें वायट दिसलें जाणाय मरे. फाटल्या दिसांनी मरे मनोज परब एका लोकसभा इलेक्शनाक बसलो. मातशें गोंयचें तरी कितें बरें जातलें म्हणून कितें. आनी गांवांनी खंयच्या गांवांनी आमी वचोन मरे इश्यू मांडटाले आमी गांवांनी. कित्याक लागून जाणाय मरे, आमचे मरे गोंय हाती भायर गेला म्हणून. आनी जेन्ना आमी घरांनी भोंवले, ह्या लोकांनी आमकां कितें सांगलें जाणाय मरे, आमकां BJP नाका आनी काँग्रेसूय नाका. आमकां जिवाक बरें दिसलें. चल हेंच्या उतरांनी आमी पोट भरलें आमचें. जावं फुडें आमची पार्टी येतली आनी फुडें आमी स्टेप घेतले आनी गोंय सांबाळटले म्हणून जालें. इतलें करून मरे हो डेरेबेज काँग्रेस उठलो कितें आनी म्हणलें इंडियन एअरलायन आमी जॉयन जाय म्हणून. अरे आमची सगळी तयारी जाली आनी डेरेबेज आमी गोंय फुडें सरतले. ताका 3 कंडिशनां घातलेलीं तांकां. ह्या मनोज परबान मरे 3 कंडिशनां घातलेलीं. एक म्हादयचें मरे, एक मायग्रंट वोट तेंचे आनी गोंयान खंयचे वर्मा शर्मा येयले तेंचे. तांकां एकूय पास सांगना. वयल्यान मरे कितें केलें, आमचें नांव पिड्यार करून आमी BJPचे बी टीम म्हणून लोकांक चावून तेच्यान मरे काँग्रेस हाडलो तेंच्यांनी सावथाक. आनी नॉर्थाक कोणाक हाडलो, श्रीपाद नायकाक. आयज श्रीपाद नायक फाटी येयलो म्हणटा, जाल्यार आजून पासून एक गोंयचो इश्यू कित्याक सॉल्व करिना हो श्रीपाद नायक. आमचो सोयरो रे तो, पूण हांव केअर करिना ताका. गोंयांक लागून झगडटा आनी गोंयांक लागून उलयता. आतां मरे आमचो मनोज परब वगीर रावला. कित्याक जाणाय, फाटीं मिटींग घेतलेली तेणी आनी सांगलेलें आपल्याक म्हणलो भितरल्या भितर खाता म्हणलें. कितें खाता म्हणलो, आमी आमचे भुरगे गांवांनी भोंवन ताका आपणान एक पयसो दिवंक ना म्हणून. आमी मरे पयशे नासतना कामां केली रे. मागीर मरे पयशे खूब मोडले रे हांवें. कित्याक लागून, एक आमचे फुडले पिळगेक एक तरी बरें उरतले म्हणून आमी फुडें सरले. पूण ह्या लोकांनी मरे चिंतूंक ना. ह्या लोकांनी मातूय चिंतूंक ना. आमकां वायट दिसचेना. आमी इतले भोंवन हें करून आमकां वायट दिसचेना. आमच्या मनोज परबान कितें सांगलें, तुमी म्हणाले आतां आमी स्टॉप करुया सद्या, तुमचे म्हणाले पयशे कांय ना तुमच्या बोल्सान, तुमी आपल्या कामाक लागा म्हणून. ह्या उतरा लागून मरे आमी कामाक लागले. आनी तोरी आसतना मनोज परब वगीर रावलो. काय हें उलय नासतना आमी मरे हांव वयता ते गांवांनी मरे कितें कितें जाता तें हांव व्हिडियो काडटलो. हांव कोणाक भियेना. म्हाका मारल्यार जाता, पूण हांव गोंयांक लागून झगडटलो. पूण हांव मरे सत्य उलयतलो. हांव कोणाक वगीर रावना, आजून पासून वगीर रावना. आतां मरे आमचो मनोज परब येवंक सोदता, उलोवंक सोदता कितें तुमचे कडेन, जाल्यार ह्या मनशांक हे एक्टिविस्ट कोण आहा ते तांकां मरे हाय जाता. अरे तुमी मरे फुडें सरल्या मरे, म्हादयचे उलयले, आमचे सांकवाळेचे उलयले, सगळे उलयले. आमी पळयता तुमचे. एकटोच मरे बरो उलयता म्हणटा तो हो सोमतेश सेल्लेकार म्हणटा तो एकदम बरो मनीस. बरो डायरेक्ट मरे तो सांगता अशें जालें तशें जालें म्हणून. तो केन्नाच मरे लिपोवन दवरूंक ना. लोकांक दाखयल्या. पूण हे कितें करना मरे, तुमी इतलें बरें काम केलां म्हणटा न्हू, जाल्यार तुमी मरे एक दीस मरे म्हणून आमच्या विलेज बोरकारान बील मांडलेले एसेंब्लीन गोंयांक लागून, जाल्यार एकट्यान कोणी उलोवंक ना. हे 39 मिनिस्टर आहा जाणाय न्हू BJPचे, हे म्हणून आमच्या विलेज बोरकाराक सपोर्ट करूंक ना. आतां ते बील मांडलेले न्हू ते हेका लागून न्हू, पयशे करपाचे न्हू, गोंया सांबाळपाक लागून. एकटो उलोवंक ना. कितें दिसतलें तुमकां सांग पळया. आनी हे उलयता गोंया हें जालें म्हणटा, गोंया तें जालें म्हणटा, गोंया तें जालें म्हणटा, अशें उलयता. काल हेंच्यांनी तो व्हिडियो पळयलो हांवें, तो सावथाचो. आनी तेज्या उपरांत थंय कोण तरी सावथाचो कोण तरी हांव नकळो तेंच्यांनी पोसला काय कितें केलां म्हण तेजे मरे आमकां वायट दिसलें.
तूं गोंयकार जावन अशें उलोवप न्हू बाबा मनोज परब आमी तुज्या फाटल्यान आहा तूं फुडें सर आमी सगळे आमी कितें आहा तें गोंयचे इशू मांडया आनी सॉल्व करया आनी हे बील आमचे मांडिना पास करिना ते आमी पास करून घेवया म्हणून कित्याक लागून जाणां मरे हांगा वर्मा शर्मा येयल्या मायग्रेन येयल्या तांकां ह्या सरकारान रायट दिला वोटींग कार्ड केला सगळें केलां धंदो पासून दिला काय आयज आमच्या गोंयकारांक कितें दिलां आयज हे स्कॅम केला पळय ना मरे जॉबाचे उलयले तुमी बरें उलयले स्कॅम केला उलयला पूण फुडें चुकला फुडें चला मरे हे करा मरे आतां आमी फुडें सरतले आमचो मनोज परब मरे फुडें सरतलो पण तुमी उलयता ते मरे रॉंग सारके आमी बी टीम मरे आमी BJPचे बी टीम गोंयांक लागून झगडटा ते आमी बी टीम ह्या सरकारान पार काडले मरे गोंयचे मरे आनी आमकां बी टीम म्हणटाय हेका लागून मरे मनान वायट दिसता रे आमी घरा घरांनी भोंवन आमी इतले कितें फायदो जालो काय फायदो जालो ना म्हणून आतां फुडें तुमी चिंता फुडें चिंता तुमी हे गोंय सांबाळूंक जाय डॉक्टर मनोज परब सांबाळटलो आमी बरोवन दिता रक्तान मरून दिता आमी बी टीम ना सी टीम न्हू कळ्ळें मरे हें तुमकां कळोंक बरें आतां कितें जालें आतां म्हाजी येयली हे गोंय आमच्या गोंयान इतले इशू मांडटा कितें कितें जाता जालें तुमी केलें कांयच करना उलोवन वयता सगळें उलयता म्हणजे कांयच जायना झिरो सगळें झिरो म्हाजें पयलें मरे कितें DR आनी म्हणटा ती आमी तेन्ना आमकां हे काडलेले रॅली काडलेली आमी ते म्हाज्याक लागून आमची रॅली हेणी बंद करून गेले आजून पासून कित्याक विशीना ते जायना आम्हाला सरकार खंय आमचो सरकार खंय पळयतलो खंय हे करतले जातले कांय जावचें ना तुमी पाड घालून दवरले सगळे म्हादयेचे हे सरकारान आयज आमकां उदक पिताले उदीक ना आमकां हांगा हॉटेलां बांदता हे बांदता कोणें बांदता ती बंद करा ती हॉटेलां बी नाका आमकां हॉटेलां ही आमचो गांव आहा तो होच गांव आसूं न्ही बोरें मरे हे तुमकां लोकांक सांगता हांव सावथाक आनी नॉर्थाक कितें तें बरें करया आनी तुमकां जर आमचें वायट दिसलां जाल्यार कितें तुमी आमकां कॉपरेट करूंक जाय तुमी आमकां सांगूंक जाय हांवें न्हू हांवें आमी एक जावया सगळे आनी गोंया सांबाळया चल देव बरें करून ही धाकटी तुमकां मॅसेज हांव पावयता चल